This is my Bible. हो म्हजो पवित्र I पुस्तक believe what it हांव says. मानता जें कितें बरयलां I आसा believe it's ताका. God's eternal हांव word. मानता हें देवाचें I सासणें believe I उतर. will receive from the हांव word मानता की today. हेच उतरांसान आयज And हांव I'll never स्वीकार be हे the उपरांत same कधीच again. तशेंच उरचें In ना. Jesus' precious जेजूच्या name. नांवान हांव प्रार्थना करता. Amen. आमेन. Praise the Lord. How are you all this morning? Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. So if God is with you, who can be तर against देव you? तुजे सांगाता आसा जाल्यार तुजे आड आसतलो कोण? Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. Are you all happy to hear that? हें आयकून तुमी खुशाल जाल्यार? So many of you that God is actually not with you, because if God doesn't manifest in you, then who is with you? तो जरी तो तुमचे भितर देव प्रदर्शित जायना जाल्यार तुमचे भितर कोण वस्ती करता? Hallelujah. हालेलुया. If your life doesn't depict who the Lord Jesus is, तर तुझे जिवीत जरी तर गवाय दिना जेजू क्रिस्त कोण पळय तो जाल्यार many people say God is with me, but we don't see the power and the essence of who Jesus was. तर खूब जाणां म्हणटात की देव ताच्या सांगाता आसा पूण जे जेजूची परमळ आनी जेजूचे व्यक्तित्व आसा ते आमी तांचे भितर पळयना. If you don't enjoy the blessings, you don't enjoy the power, you don't enjoy the victory, you don't enjoy the great future, if you don't enjoy all these things, that means you got to understand you have to get into the time that you can enjoy तूं Him. देवान भितर तुजे फुडार, देवान भितर तुजे आशिर्वाद, देवान भितर उपस्थिती आनी हाजीरपण हे सगळे तूं हे सगळे वस्तूचे अभिनंदन तुजे भितर भोगना जाल्यार तुजे भितर कोण वस्ती करता? Hallelujah. हालेलुया. Praise you, देवाक Jesus. आर्गा. You could be so stuck with your own self. तर आपणानूच भितर तूं इतको शिरकवलेलो रावंक शकता. It's only pride and selfishness that can keep you where you are. फक्त तुजे आपस्वार्थी आनी तुजी आपस्वार्थीपण आनी तुजे गर्व तुका ते जाग्यार दवरूंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. What is Satan's plan? सैतानाची हेतू कितें? He will use every tool possible, every दोर situation, एक हत्या so that दोर you एक don't come in the plan परिस्थितीचो of उपयोग God. तो करतलो अशें करून तुका हाडावन दवरूंक देवाच्या येवजणांत भितर सरोंक. Sometimes there is a cloud, you don't know what you are doing really, and you feel you are doing something good. तुमी आसात आनी तुमकां कळना कितें तुमी करतात आनी तुमकां दिसून येता कितें करतात तुमी ते सारकें आसा आनी When you बरें are आसा. supposed to be a powerful revivalist, उरफाटेन ते जाग्यार तुमी एक नवजागरण हाडपी व्यक्ती आनी एक सामर्थीत व्यक्ती जावंक जाय आशिल्ले. that you are on fire for God, की देवा खातीर तुमी उज्यान पेटलोले आसात. touching the hearts of others, लोकांची येरांची काळजांक तुमी हात लायतात. up in your spirit, आनी आत्म्यान एकदमच तुमी उपरासलेले healing आसात. the sick, आनी दुयेंत मनशाक तुमी पेकोवणी Doing फावो करतात. deliverance. आनी सुटका तुमी मागणेन दितात. hallelujah, हालेलुया. praise the Lord. देवा कारगा. So I want to encourage you. हांव तुमकां प्रोत्साहन When दिवंक you सोदतां. get into His कित्याक presence हे and the वस्तून anointing, जेन्ना तुमी ताज्या उपस्थितीन तुमी हाजीरपणान भितर सरता the anointing is required for you to move into that time. तर अभिषेकाची गरज आसा त्या वेळान भितर सरोंक आनी फुडें सरोंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. So when you are supposed to be that person on fire for तो Jesus, जेन्ना तूं तो व्यक्ती जावंक जाय आशिल्लो जेजू खातीर उज्यान तुमी पेटलोले there is आसा no rest in your spirit, आनी तुजे भितर कसलोच विसव ना because His presence is just burning you with His love. कित्याक ताजे हाजीरपण तुका फक्त ताजे मोगान तुका उलपन उडयता. And in the spirit, your eyes start to move. आणि, I have to touch that person. I have to आणि save तुझ्या that soul. आत्म्यान I have to तुझ्या- move for Jesus. तुजे आत्म्यान तुजे दोळे भोंवता फिरता सोदपाक की त्या व्यक्तीक तुवें हात लावंक जाय जेजू खातीर. Ask God's grace. देवाची कृपा तुमी मागून घेवचे. Ask God, make me humble, देवा कडेन तुमी मागून घेवचे की तुमी खालती जावचे because म्हूण. I want to live the way you have called me to live. कित्याक हांव जिवंक सोदता जशें तुवें म्हाका आपयलां जिवंक त्या Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. So get connected to this time, तर ह्या वेळाच्या संपर्कान तुमी येवचे. because this time speaks about the abundance and everything that you desire. It's already कित्याक वो given to your वेळ life. उलयता भरपूर जिविताचे आनी सोर वस्तू जे देवान तुका थारायला ते सगळे तुजे जिवितान ते उतरलेले I want आसा. you to just stand. I want to say म्हाका a जाय prayer की first. तुमी उबे रावले आनी तुमच्या खातीर हांव एक मागणें करूंक सोदतां. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक तीन वासनी. Hallelujah. हालेलुया. Just open your hands तो तुमचे हात तुमी उक्ते करचे and close your आनी eyes. दोळे धांपचे. I want to pray for that presence
and the Lord's hands to come on your life. म्हाका जाय हांव मागणें करूंक सोदता की देवाची हाजीरपण So that आनी your देवाची spirit will open to उपस्थिती receive what I am going आनी to say to सामर्थ you. तुजे जिवितार येवचें आनी अशें करून तुजो आत्म्याचे उगडापे जातले स्विकारूंक जे कितें हांव प्रचार Father करतां. God, I pray in the name of Jesus. दुनिया बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव प्रार्थना करता. I pray, God, that they are come here to receive from you, हांव Jesus. प्रार्थना करता की दुनिया ती हांगासर आयिल्ले आसा स्विकारूंक तुजे कडसून. I pray their minds and their hearts open to receive. हांव प्रार्थना करता की तांचे काळजां आनी तांचे मनां उक्ती जावचे स्विकारूंक So that they will go in the fullness of God. आनी अशें करून देवाच्या भरपुरतायेन ती भायर सरतले. That they will receive that God is everything for their आनी lives. देव तांचे जिविता खातीर सगळेंच जावन आसा ते स्विकारतले. That every heaviness ही and दोरी every एक thought जोराय आनी दोरी एक that चिंतप doesn't belong to you, जे तुजे न्हय दुनिया I pluck that weed out of their ते life. ती नेरो हांव उमटून काडटा तांचे जिवितांसान. I pluck that weed out of their life. ती नेर तांचे जिवितांसान हांव उमटून I काडटा. pluck that weed out of their ती lives. नेर तांचे जिवितांसान हांव उमटून Right काडटा. now you will hear voices आतां ह्या वेळार तुमकां ताळे आयकोंक येतले. saying that you are right, म्हणून तुमकां सांगता ती ताळे की saying that तूं you are spiritual. सारको आसा आनी तूं आत्मीक व्यक्ती It's saying जावन that आसा you know everything. आनी तुका सर म्हायती आसा. But this is all deception. पूण हे सगळे फुटोवप जावन आसा. God wants to free you देव सोदता तुका मुक्त करूंक into a new time, a time of blessings, एक आशिर्वादाच्या वेळार. a time of victory, that you and I will be आनी raised up अशें in the करून तूं heavens आनी हांव आमी सर्गार आमी उपरासतले. with Christ Jesus, वयर सरतली जेजू in सांगता. Christ Jesus, जेजू भितर आमी वयर with सरतले. every spiritual blessing दोरी एक आत्मीक आशिर्वादान that we will see now की आतां आमकां ते दिसून येतले and be free आनी मुक्त जातले. in Jesus' name. जेजूच्या नांवान. In Jesus' name. जेजूच्या नांवान. Hallelujah. हालेलुया. I want you to speak to yourself. Come on, say, Lord, open my heart. Till you don't feel that freedom inside you, keep saying. तो जे मेरान तुका तुजे भितर ती मुक्ती तुका भोगना ते मेरान तुवें तुजे उच्चारण चालूच दवरचे. Keep saying it. ती चालूच दवरचे. Say, Lord, open my heart. देवा माझे काळी झुकते घोर की तुझे उतर माझे काळजान येतले आनी हांव आयज ह्या जाग्यार सान घेवन वयतली तुजें बरेपण, घेवन वयतली तुजो पावर, घेवन वयतली तुजी विक्ट्री. दुयेंस माझे वयतलें, टेंशन माझे वयतलें, त्रास माझे वयतले. In Jesus' name I pray. Amen. Hallelujah. Can sit down. Hallelujah. हालेलुया. My topic today is burden for the lost. आनी आयचो विशय सन आसा Hallelujah. हालेलुया. Praise the शेणलेली Lord. व्यक्ती खातीर भार. If you have a burden for souls, जरी तो तुका एक भार आसा वजें आसा आत्म्या खातीर you will realize तूं वळखून घेतले what is happening around. सोर भोंवती कितें घडटा पळय तें You are required to change it. आनी तातूंत तुजी गरज आसा ते अंतर हाडूंक. Hallelujah. देवा खातीर. Praise you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. What is burden for the lost? तर शेणलेल्यांक खातीर वजें कितें जावन आसा. Many times we look like, okay, this person has to be saved, that one has to be saved. सोबार पाटी आमी पळयता की ताजे थारण जावंक जाय. But you have to look at the bigger picture. पूण मोठ्या चित्राचेर आमी लक्ष घालूंक जाय. See the accidents in Goa. गोंयान जे अपघात घडटा ताजेर लक्ष Are दवरात. you worried about it? ताजे बद्दल तुमकां काळजी आसा. Are you having a burden to आणि change that time of those ह्या accidents? खातीर तुका एक वजन आयिल्लें आसा, एक वजें उतरलेलें आसा तुजेर की हे परिस्थिती तुवें See बदलून how many हाडचें. people are losing their lives कितकी जाणां आपले with जीव deaths, with accidents. जीव तांचे काबार जाता फक्त ते अपघातीन. Are you having that pain and burden? आणि See, ताजे somebody दुःख, lost their या son, परिस्थितीचेर somebody दुःख lost their brother. Are you तुका, having that pain inside you? तुजे भितर तुका दूख आसा की कोणेन तरी आपलो भाव शेणयला वा कोणेन तरी आपलो घोव शेणयला. ती Because दूख there's तुजे no तुका burden in your लागता. life. ती दूख तुका लागना कित्याक तुजे जिविता You have वयर not ती वजें understood ना. what the Spirit of God wants to do in our आनी lives. तुवें सजमोन घेवंक ना आजुनूय की देवाचो आत्मो कितें प्रयत्न करूंक सोदता तुजे
जिविता बद्दल Hallelujah. Hallelujah. So many people are dying. कितकी जाणां मरतात. Almost every day we see an सुमार accident. 2 दिसा एक अपघात आमी पळयत रावता. Hallelujah. हालेलुया. What are we doing to stop those तर accidents? कितें आमी करतात हे सगळें बंद करपाक. Are you having the heart for those people? पूण त्या लोकां खातीर तुका एक काळीज आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गां. What are you following exactly? तर कितें खरें म्हणल्यार तूं कित्याची पाटलाव करता. Jesus is the Savior of the world. जेजू जावन आसा संवसाराचो धारणदार. See our land, it's crying for sons and आमचे daughters of गोंयचे God to be धरणीक- revealed. धरणीक पळय की आमचे गोंयचे धरणी रुजोवन करता की जे देवाचे पूत आनी धुवो आसा ते ताजे प्रकाशनी जावच्या खातीर. Our spiritual world, we are not risen up पूण आमच्या आत्मीक संवसारान आमी उपरासोंक ना. to take over this spiritual world. ह्या आत्मीक संवसाराचो ताबो Where घेवच्या is the खातीर. burden for your life for this land of जिविता Goa? वयर हे वजा खंय आसा गोंयच्या धरणी खातीर. Praise the Lord. देवाक आर्गां. God is good. देव बरो. Are you living for Jesus जेजू or are you खातीर- living for yourself? तुमी जेजू खातीर जियेता वा आपण्या खातीर तुमी जियेता. There is so much pain. इतके दुख आसा. So unless you don't move out of a situation तो for जे मेरेन Jesus, तू- your problems will continue more. जे मेरेन तुजे परिस्थितींसान तूं भायर सरोना आनी तूं फुडें सरोना हे वावरान जाल्यार तुजे जे परिस्थिती आसा तशेंच ते वाडटले. Because you're not seeking the kingdom of God. कित्याक तूं देवाचें राज सोदिना You are not living in the kingdom. आनी देवाच्या राजान तूं जियेना. So the kingdom of the world is always troubling तो you. जे संवसाराचे राज आसा ते सदांच तुका त्रास दिता. You need to have गरज sacrifice. आसा की एक बलिदान आसूंक जाय. Unless there is no जे sacrifice. मेरेन तूं बलिदान दिना And sacrifice will come with everything that you are. आनी बलिदान येतले जे सगळे तुज्या जिवितान सगळ्या भागांनी सगळ्या क्षेत्रांनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारगा. Let us go to, hallelujah, Romans chapter 9, verse 1 to 3. I tell the truth in Christ. I'm not lying. My conscience also bearing me witness in the Holy Spirit that I have great sorrow and continual grief in my heart. For I could wish that I myself was accursed from Christ for my brethren, my countrymen, according to the flesh, who are Israelites, to whom pertain the adoption, the glory, the covenants, the giving of the law, the service of God, and the promises. क्रिस्ताच्या एकवटान आसून हांव सत उलयतां. फोट सांगिना. पवित्र आत्म्यान उजवाड आयलोले म्हजे अंतस्करणूय म्हाका गवाय दिता. जी म्हाजा रोगता प्रमाणे म्हजेच पोरजेची त्या म्हज्या भावा भयणी पासत म्हाका एक व्हड खंत आसा आनी थार दिना तसली दूख म्हज्या काळजान देखून तांकां उपकारच जाल्यार देवाचो शिराप म्हजेर पडोन म्हाकाच क्रिस्तांत हांव तोडून काड म्हूण हांव मागतालो. So Paul was speaking about the pain for his own people. तर पावलो आपले लोकांक खातीर जे दूख भोगताले त्या विशीं तो उलयतालो. Hallelujah. हालेलुया. Today we have neighbors, आयज आमचे शेजारी आसा. we have people around. आमचे सरभोंवती लोक आसात. We speak anything. आनी आमकां कितें उलोवंक जाय तें आमी उलयतात. Did Jesus do that? जेजून हे भाशेन वागलो. Hallelujah. हालेलुया. Did he do that? हे भाशेन ताणें कर्तुब केलें. Or did Jesus bless them? ओ जेजून तांचेर आशिर्वाद दिले. Says, love your enemies. तो देवान म्हटलें की दुस्मानाचो मोग Today करा. people speak so much about their आयज enemies. लोक दुस्माना विशीं कितके जास्त उलयतात. They talk about people, what they are doing and how आनी they लोक are. कितें करतात कशें वागतात. To bless them who have cursed you. आनी तूं हेरांक आशिर्वाद दितले जे लोकांनी तुजे श्राप घातला. Because that's the Holy Spirit working in कित्याक you. ते जावन आसा पवित्र आत्मा तुजे भितर वावर करता. And when you do that, आनी जेन्ना ते भाशेन तूं करता your burden will start for the lost. तर शेणलेले व्यक्ती खातीर तुजे एक वजें सुरू जाता. कब्जो I'm just आसा. saying, Jesus said, हांव फक्त I have पळयता come की जेजू आयलो to give you life. तुका जिवीत दिवंक.
and life in आणि abundance. भरपूर जिवीत दिवंक. Wherever you are, तू कोणी जाऊ दे, wherever you are, खंयसरूय ते आसूं दी, the Lord wants to take you out दुनिया of सोदता every तुका situation दर that is एक putting you down, परिस्थितींसान भायर काडूंक जे तुका सकला उडयता. because He wants the abundance in you. कित्याक तो सोदता तुजे भितर भरपूरताय उपरास. Open yourself to the Spirit of तो God. देवाचे आत्म्याक तुजे काळीज तुवें उक्तें God करचें. will bless you. देव तुका जरूर आशीर्वाद दितलो. Hallelujah. हालेलुया. So unless there is no pain जे inside for मेरेन the तुजे lost, भितर शेलेले व्यक्ती खातीर दुख ना, how will you grow spiritually? कशे परी तूं आत्मिकतायेन वाडटलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगा. Today you have the authority in the name of Jesus. आयज तुका जेजू क्रिस्ताच्या नांवान अधिकार आसा. People one look at you and should be attracted to you. तर त्या अधिकाराक एकूच नदरेन तुका पळोवन लोक तुजेशी ओडून येवंक Not जाय. because you are handsome, न्हय की तूं सोबीत आसा or you're म्हूण, beautiful, ओ तूं सोबीत आसा म्हूण, or you dress well, ओ तूं बरें न्हेसना म्हूण, but you have the Holy Spirit in पूण you, तुजे भितर पवित्र आत्मो वस्ती करता म्हूण. and you're on fire for आनी Jesus. जेजू खातीर तूं उज्यान पेटलेलो आसा So म्हूण. these things many times are not taught. तर हे वस्तू खूब फाटी शिकोवण आमकां दिल्ले ना. You have to have that burden when you realize that it just happened in your mind. तर तुका ते एक वजें आसूंक जाय आनी हे तूं जेन्ना वळखून घेता कांयच न्ही तुज्या मनान ते बसना. How many people you have saved कितके लोकांक तुवें थारण and they are born again फावो through केल्ले you? आसा आनी तुजे उदेशी ती नव्यान जल्म घेतलेली आसा. Hallelujah. हालेलुया. How much you have gone out and saved people? आनी कितको तूं भायर गेल्लो आसा आनी लोकांक तुवें थारण मेळच्या एक कारण जाल्लो आसा. Is it easy to save people? आनी सोंपें जावन आसा लोकांक थारण फावो करूंक? Is it easy to save people? ते सोंपें जावन आसा. It is very easy. सोंपें ते जावन आसा. If you have that burden and you are in that fullness of Christ, it goes like this. जरी तो तुका ते वजें आसा आनी तुजे जिविता वयर ते वाव चलता जाल्यार ते कांयच न्ही कशें घडटे. And the seed is put all over Goa. आनी आख्या गोंया वयर ती बी रोवलेली आसा. You meet people, they'll say, Shole Pauli. लोक तुमकां भेटतात तेन्ना ती म्हणटात, कबूल करतात की शिवोले ते I had पावले come म्हूण. there and And God touched me. these God gave me this. थंयसर हांव आयिल्लो, देवान म्हाका हात लायलो आनी हे म्हाका आशिर्वाद फावो जाले. The foundation of saving people I have already done. आत्म्या लोकांची थारण जावची बुनयाद हांवें ह्याचे पयलीं मारलेली आसा. You have to go and water it. आतां ते बुनयादी वयर तुवें बांदून हाडूंक seed जाय, will come उदीक up. मारूंक जाय आनी ती You जे have to बी have the आसा burden. ते वयर सोदतले. I want to ask पूण you, हे वजें तुजे do you आसूंक जाय. have that pain and हांव sorrow तुमकां which विचारतां, Paul had? जे पावलूक आपल्या लोकां खातीर दूख भोगताले ते दूख तुका आपल्या लोकां खातीर भोगता. Hallelujah. हालेलुया. What the Bible says? पवित्र शास्त्र कितें म्हणटा? Seek the kingdom. देवाचें राज पयलें सोदात. Hallelujah. Hallelujah. Be closer to Jesus. आनी जेजूचे हानीक लागीं रावा. Live in His presence. ताजे हाजीरपणान जियात. And what Paul did, आनी पावलून कितें केलें? hallelujah, हालेलुया. he prayed, he cried for his own people. ताणें आपल्या लोकां खातीर ताणें मागणें केलें आनी रुदन करून ताणें देवा कडेन मागलें की लोकांनी आपले पाट वळचे खरें He देवा. prayed for the Jews that they will देवाची come to येवचे. Jesus Christ. जुदेव खातीर ताणें मागणें केलें की तांच्यांनी जेजू क्रिस्ताची येवचें म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. जेजू कारगा. Let not emotions play a role more. आनी जास्त तुजे भावनान हितून वावर करचे न्हय. How many people are coming and telling you, please, I need you. So तर you कित- could be in any profession, तर तूं खंयचे कामाच्या क्षेत्रान आसूंक शकता, but you're carrying the light. पूण तूं उजवाड घेवन आसा त्या Hallelujah. क्षेत्रान. हालेलुया. You are the most wanted person. आनी सर्वाकीन जास्त तुका लोकांची गरज. Today I want to believe like that. आनी आयज हांव ह्या भाशेन विश्वास दवरूंक Those here सोदतां. who are understanding are with me are the most wanted people. तो सर्वाकीन तुका लोकांक तुजी गरज आनी तुमी ह्या जाग्यार ह्या भाशेन वावर करचे म्हजो आवडो. Hallelujah. हालेलुया. Any person who दर एक follows व्यक्ती the जो कोण Bible पवित्र पुस्तकाचो पाठलाव करता, understands the spirit world. आत्मीक संसार वळखून घेता. Hallelujah. हालेलुया. If you cannot understand the spirit world, जरी तर तूं आत्मीक संसार वळखून घेवंक शकना, you need to humble yourself and ask God. तर तुवें खालती जावंक जाय आनी देवाचे आदार मागोंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Thank you, Jesus. जेजूक देनवास. Hallelujah. हालेलुया. What is there that God cannot give you? तर कितें आसा जे देवा तुका दिवंक जायना? He's done everything for you. तुजे Are you खातीर with Him? सोड Are you with the वावतालें world? Where you are? केल्लें आसा तर तूं खंयसर आसा?
And I tell you, आनी हांव तुका सांगता once that burden comes, एकदां ती भार तुजेर येता that I need to do this for की Jesus. जेजू खातीर हे वावर हांवें करूंक जाय Hallelujah. Hallelujah. I need to do this for तर Jesus. हे I हांवें need to tell जेजू that खातीर person about करूंक Jesus. जाय आनी त्या व्यक्तीक हांवें जेजू बद्दल सांगूंक जाय You are the most happiest person on the face of this earth. तो ते तूं वळखून घेतले उपरांत आनी करूंक लागता उपरांत तूं ह्या पृथ्वीचेर सगळ्याकीन खुशाल भरीत व्यक्ती तूं जावन आसतलो The joy that you get when you just touch somebody's heart. जेन्ना कोणाच्या काळजाक तूं हात लायता आनी ती ते उपरांत तुका जी खुशालकाय जे तुका भोगता The joy that you experience because that person needed Jesus. ती खुशालकाय तुका भोगता कित्याक त्या व्यक्तीक जेजूची गरज आशिल्लें म्हूण Because that work is to do with God कित्याक Almighty. ते वाव जे तुवें केला ते सोरपोतवीदार For God so loved the world that He gave His only begotten Son. देवान संवसाराचो इतको मोग केलो For की those who ताणें believe आपल्या in Him एकल्याच पुताक shall ओपून not दिलो की perish, जो कोण but ताजेर have विश्वास life दवरता ताजो everlasting. नाश जावचो ना पूण ताका सासणीक जिवीत आसतलें So you're touching that person's heart तो त्या मनशाच्या काळजाक तूं हात लायता and telling there is a way to go to heaven. आनी ताका एक वाट तूं दाखयता स्वर्ग पावच्या When you touch a person who is in जेन्ना pain and एक tell about God, व्यक्ती जो दुखेन आसा ताका तूं हात लायता आनी देवा बद्दल साक्षी दिता the joy of heaven will just burst in you. ते उपरांत तूं जे स्वर्गीय राजाचे खुशालकाय आसा तुजे भितर ते विस्फोट जाता Many use that script. The joy of the Lord is my strength. आनी खूब जाणां ते शास्त्राचे उपयोग करता की दुनियाची खुशालकाय Most जावन आसा people don't म्हजी have that ताकद joy. पूण जास्त लोकांक They have the सांगता joy with the world has. देवाची That kind of. खुशालकाय It's not a ना spiritual joy. पूण ती आत्मीक खुशालकाय ना तांचे सांगता खुशालकाय आसा ते संवसारीक खुशालकाय The joy is when you are in track with what God called you to do. And if you do that, that's the time you have that joy. तो जेन्ना तूं वावर करता जे देवाच्या संपर्कान आसा ते वावर तूं करता आनी ते उपरांत ती खुशालकाय जे तुका भोगता ती जावन आसा दुनियाची खुशालकाय Because everywhere people are waiting because they are in pain, struggle. कित्याक Today see where Goa is gone. There's रावलेले आसा darkness. ती कश्ट होतात ती दुखेन आसात हे आख्खे गोंयांक तुमी लक्ष दरीत जाल्यार काळोख मांडलेलो आसा People ride their bikes, they go for work. लोक आपली बायक चलयतात कामाक वचोंक For many of them, they have no guarantee whether they'll come back खूब home. जाणांक खात्रीच ना की ती कामाक भायर सरली ती परतून घरा येतली म्हण Do you have the burden for these people? ह्या लोकांक खातीर तुजें वजें आसा Hallelujah. हालेलुया See what is happening around you. Write the list of things तुजे that are सोर going bad भोंवती around you. कितें घडटा Have पळय the burden to pray सोर for Goa. भोंवती कितें वायट घडटा ते सगळे तुमी बरोवन लिहून काडचे आनी अशें लोकां खातीर तुमी प्रार्थना करचे Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजू खारका Only a person who has burden for souls will have burden for Goa. फक्त जो व्यक्ती ताका आत्म्या खातीर वजें आसा ताका गोंयांक कितें घडटा त्या खातीर वजें आसता First has to be burden for souls. पूण पयले स्वातेर ते करचे पयलीं तुजे एक With that will आत्म्या come खातीर the power वजें and the आसूंक light जाय. to change आनी times. ताज्या सांगाता येता सामत आनी उजवाड वेळ बदलच्या खातीर Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजू खारगा Hallelujah. हालेलुया How many of you are blessed today? कितकी जाणां आयज आशिर्वादीक जालेले आसा Hallelujah. हालेलुया Now, आता the burden for souls, does it happen naturally? आनी हे आत्म्या खातीर वजें जे कांयच न्ही स्वाभावीकतायेन ते घडोवन येता Hallelujah. हालेलुया Did both of us have burden for Goa? तर आमकां दोगांयक गोंया खातीर एक वजें आशिल्लें Yes? होय की न्हय That's the reason you're sitting here. ह्याच कारणा पासून तुमी हांगासर हाजीर आसात Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवा कारगा And today that burden is once again, it is just erupted in me. आनी पुन्हा एकदां ते वजें म्हाजे भितर ते उप्रासलेलें आसा Hallelujah. Hallelujah. So it will not happen naturally. तर हें आपुणूच ते घडोवन येवचें ना You have to realize that. एक तुवें वळखून घेवंक जाय तें Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा कारगा Hallelujah. हालेलुया More so, you have to have that heart of Jesus, आनी ताजे caring for people who are in तुजे pain एक and काळीज struggles. आसूंक जाय जेजूचे जे लोकां खातीर काळजी दवरतात तांचे दूख आनी कश्टा खातीर Hallelujah. हालेलुया I want you to be part of this time म्हाका जाय की पुन्हा एकदां तुमी so या that you carry with us the same वेळाचे burden भागीदार जावचे and आनी reach अशें out to the करून lost. हेच वजें तुमी आपणाचेर घेवचे आनी शेणलेले व्यक्ती खातीर तुमी ते Make वावर that करचे Sunday and part of the church
to reach out to the lost. तर तुज्या आयतार सावन एक सभेचो भाग आनी शेलेले व्यक्ती खातीर वावर करच्या खातीर Wherever you are working, जिसोरे तुमी वावर करता that is the place where your church is. तुज्या कामाचो जागो जावन आसा क्षेत्र तुज्या सुमानान The church goes with you wherever you are, wherever you are working. तो जागो जाता तुजी सभा आनी सभा तुज्या सांगाता येता जे जाग्यार तू काम करता And that manifestation will come. आनी प्रदर्शन जातले Hallelujah. हालेलुया And God can change times in minutes and आनी seconds. देवाक थांक आसा वेळ बदलोंक कांयच न्ही कशें When you carry the anointing, जेन्ना तूं उपस्थितीचे you don't need to convince people. वाहक जावन आसा तेन्ना तुका गरज ना की You तुवें speak His word, लोकांक सोजमावचें and the fire of God will go and burn every work of the devil. फक्त तुवें देवाचें उतर तुवें प्रचार करचें आनी जे देवाचो अभिषेकाचे उतराचे अभिषेकाचो उजो आसा ते सगळे देवसाक And today I want to pray for those who want to desire this kind of anointing. आयज हांव मागणी करतलो की जे व्यक्ती How many of you all desire this anointing? कितकी जाणां आशा करतात की असले अभिषेक तुमकां Will you मेळचे take it and use it? पूण ते तुमी स्वीकारले उपरांत ताजो उपयोग तुमी करतलात Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक हारगा Hallelujah. हालेलुया Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी Hallelujah. हालेलुया So you have to have that heart for broken. तर हे तुटलेली काळजां फापसवलेली काळजां खातीर तुजें एक वजें आसूंक जाय Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक हारगा Hallelujah. हालेलुया Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी Hallelujah. हालेलुया So these things don't happen naturally. तर ही आपुणूच हे वस्तू घडोवन येयना You have to push in. हातून तुवें दुखलोंक जाय You have that it just happens. You want to push it into, a territory where you're not wanted. You'll go there, do the damage and come out. तर आपुणूच ते घडना पूण एके क्षेत्रान जे तूं ते क्षेत्रान तुका आडायता येवपाक तूं कांयच न्ही कशें ते क्षेत्रान तूं भितर सरता वावर करता आनी तूं भायर सरता Hallelujah. हालेलुया You need to submit. You got to learn. खालती You got to जावची desire. शिकवण घेवची आशा करची And the first thing your heart should be to see the pain of others, आणि not पहिले your स्वातेर pain, तुजें because your काळीज pain is already on the cross. आसूंक जाय हेरांचें दूख पळोवंक न्हय तुजे दुखीचेर लक्ष दवरूंक कित्याक तुजे दूख खुर्सार ते घेतलोले आसा Praise you, Jesus. जेजूक हारगा We are more than conquerors. देवा जेजूक हारगा कित्याक आमी भारी जैतिवंत जावन Not आसा just conquerors, न्हय but फक्त more जैतिवंत पण आमी than भारी conquerors. जैतिवंत जावन आसा You got to enjoy life what you are. तूं कितें आसा तुजे जिवितान तुका अभिनंदन भोगोवंक जाय Praise the Lord. देवाक हारगा Hallelujah. हालेलुया So one of the things एक वस्त that what can happen in your mind, there could जे be तुज्या fear मनांत घडोवंक शकता. not to go there. ते जाग्यार वचोंक तुका भंय घडयत येतले Or just because in your life you saw something happen before. तुजे जिवितान हाजे पयलीं तुवें कितें पळयलें आसा That's why spiritual pride can come. हेका लागून एक आत्मीक गर्व It's just that you तुज्या know it all. जिवितान येवंक शकता की अशें करून तुका दिसता की It's तुका never सर्व like म्हायती that. आसा पूण तशें ते केन्नाच We will आसना. move from glory to glory. There is something still more God has kept for you. मापान सान दुसरे महिमेचे मापान आमी पावतल्यात कित्याक ते स्थितीत देवान तुका अदीक दवरलेलो आसा Hallelujah. हालेलुया Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक आर्गा Hallelujah. हालेलुया Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी Hallelujah. हालेलुया So today what is happening? तर आयज कितें घडटा Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवाक हारगा We are more worried about what we are lacking, तर आमकां कितें उणें आसा ताजेर अदीक आमी लक्ष दवरतात but not what they are lacking. पूण तांकां कितें उणें आसा ताजेर आमी लक्ष दवरिना Let us change it from today. तर आयसान तें आमी बदलचें Let go and touch the broken heart. तर आमी फापसोलेले काळजाक आमी हात लावचे Are there enough people in the mess over there? तर इतके लोक कांटावान आसात ते खूब आसात Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक हारगा Say, I'm happy today. तर आयज मना खुशाल आसा Hallelujah. हालेलुया Praise you, Jesus. जेजूक हारगा Hallelujah. हालेलुया Prayer will move the anointing, move the word of God, move you. तर मागणें तुका फुडें काडटा आनी मागणें अभिषेकान फुडें वता What you speak has जे to कितें happen. तूं उलयता तें घडोवन येवंक जाय Hallelujah. Hallelujah. So I want to pray that how many of you will want that burden for the lost तर in your म्हाका life? जाय तुमच्या खातीर मागणें करूंक कितकीं जाणां आतां सोदतात की हें वजें तुमचें हांसून Pray करता. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. जेजू मागता वेळार देवा जे आयज उतर तांकां मेवला लायफान ते फुडें सोदतली देवा
कसले तांकां blocks are, spiritual heaviness, spiritual clouds are, they have not moved beyond something. Lord, I pray that it will happen, Lord. They are called to give the gospel, that they will see big signs and wonders, Lord Master. Because, Lord, they are the seed from this place, Lord Master, that their families will be blessed. Everyone will be. We work as a body of Christ, Lord. I blessed everyone, Lord Master. Bless their giving, Lord. In Jesus' name I pray. Amen.